सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आंवडेता. हांव एलिना फेर्नांडीस, पोंडा, गोंयचें. तुमचे मुखार घेवन येयलां एक कविता. म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा नशीब. सजमता तुमकां सगल्यांक आवडटली म्हूण. तर आयकात म्हजी कविता नशीब. अशें म्हणटात, नशीब आसल्यार पोटभर खावचें, ना जाल्यार उपाशींच रावचें. हांवें नशिबाच्या फाटल्यान धांवचें वो नशीब म्हाका चिकटून रावचें? हांवें नशिबाच्या फाटल्यान धांवचें वो नशीब म्हाका चिकटून रावचें? जल्मलें हांव नशीब फुटकें अशें म्हज्या पायन म्हाका म्हटलें. जेन्ना हांव जल्मलें म्हज्या श्यामायन सासणांक दोळे धांपले. 8 दिसांचें धाकटें बाळ हांव, म्हाका काशावान तिच्या दवरलें. 8 दिसांचें धाकटें बाळ हांव, म्हाका काशावान तिच्या दवरलें. वाडोन होंकल जालें तेन्ना सोयरिक्यो आयल्यो साबार, पूण कोणूच फुडें सरोंक ना जावंक काजार. कित्याक न्हवरे दोत मागी हजाराचे हजार. पायन म्हटलें, नशीब फुटलेल्या अशेंच राव आतां आंकवार. पायन म्हटलें, नशीब फुटलेल्या अशेंच राव आतां आंकवार. जरी तर हांव रुपान आसलें सुंदर आनी गोरो आसलो तर म्हज्या कातीचो कर, फुकट वतलो आसलो कोणालोय पोर. आतां पाय तुज्याच घरान म्हाका दवर, आतां पाय तुज्याच घरान म्हाका दवर. जसो पाय पिरायेन जाणटो जायत गेलो, आवचीत काळजाचो आताक जावन आंतुरणार पडलो. पायच्या आदाराक कोणूच ना पावलो. मोगान हांवें ताजो सांबाळ केलो, मोगान हांवें ताजो सांबाळ केलो. आतां म्हजो पाय अशें सुस्कारलो, आतां म्हजो पाय अशें सुस्कारलो. नशीब म्हजें, आंकवार धुवेच्या आदारान हांव परत उबो जालो. नशीब म्हजें, आंकवार धुवेच्या आदारान हांव परत उबो जालो. देव बरें करूं. सजमता तुमकां सगल्यांक म्हजी कविता आवडली म्हूण. मोग आसूं दी. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.